Moga cabaun ani beri nom misawa cipta samasya satu. Zalma disak erga zaunu mispedeta Sherlin Nazret Kurla taunu. Kiran Mariette Ferravo Karnir taunu. Vincent Disoza Bangalore taun. Antasens kazar cawarshuka sawak erga zaunu mispedeta George ani Priscilla Disoza Sakina kataunu. Santosh ani Charlotte Krasta Pune taunu. Arthur ani Monica Abraham Surat kal taun. Antasens erga mispedeta Vincent Rodriguez Panir taunu. Shanti Noronna Kuwait taunu. Elias Disoza ani kutam Bangalore taunu. Beatrice Disoza ani kutam Angelur taunu. Abigail Cardoza Pune taunu. Aaron Cardoza Pune taunu. Ani Dewi Kakulti katir erga zaunu. Stanley Waz Barabalake katir erga mispedeta Charles Quera Ruzai taunu. Minora Disoza ani kutam Valencia taunu. Harish Fernandez Bangalore taunu. Celine Demello Barsur taunu. Rina Vincent Disoza Mulki taunu. Roshan ani Reshma Tauro Tumbe taunu. Antasens ira dapasu tumis sambedita tu. Dr. Vina V. Putado Barabalake katir Maurice Barboza ani kutam Punarur taunu. Avinash ani Viola Cardoza Gantal Kate taunu. Antasens Barabalake katir Eliza Fernandez Kandivili taunu. Charles Sikwera Ruzai taunu. Ani Deacon Jason Martis Pangla taunu. Royal Saldana Mumbai taunu. Antasens Siril Atma Basudami Magya. Dewa Dina Joseph Mary Norana Mangalore taunu. Dewa Dina Joachim Disoza Goregaon taunu. Dewa Dina Vincent Fernandez Wakola taunu. Dewa Dina Rina Barboza Punarur taunu. Dewa Dina Molly Ani Felix Norana Bendur taunu. Dewa Dina Edwin Disoza Masgaon taunu. Dewa Dina Rita Ani Joachim Pais Kutmanantar Lala Masotu Miss Pedita Prima Pinto Bajpe taunu. Dewa Dina Judith Mascarenas. Dewa Dina Lily Vaz Santa Cruz taunu. Dewa Dina Filomena Fernandez Samse taunu. Dewa Dina Paul Ani Mary Kasargod taunu. Dewa Dina Santu Kota Basurur taunu. Dewa Dina Dennis Pinto Ani Eliza Pinto. Dewa Dina Francis Michael Disoza. Dewa Dina Baptist Castellino Subhas Nagar taun. Kutman Antara Lama Sotu Mispedita Sylvia Dikuna Valencia taunu. Dewa Dina Walter Saldana Adiapadi taunu. Dewa Dina Dina Rodriguez Bangalore taunu. Antasens Office Ante Delhi Misa Zona Satu. Dewa Dina Jacob Disoza Attur taunu. Zalma Desak Ergan Zaun Mispedita Tristi Disoza Permanur taunu. Erga Mis Graffi Disoza Permanuru. Dewa Dina Everest Disoza. Dewa Dina Longwin Vijay Matthias Nidodi. Erga Mis Roslyn Mary Disoza Vamanjuru. Ira Dabasud Misa Roslyn Mary Disoza Vamanjuru. Erga Mis Ashwin Ani Ansila Disoza Kulshekar. Dewa Dina Paul Manages Balkunje. Dewa Dina Richard Ani Ronald Manages Balkunje. Ani Erga Mis Roshan Mascarenas Bola Taun. Yes sir, Ira Dabasudu Ani Amcha Ira Dabasud Mimagya Ani Misa Jabali Danaka Ami Aitin Zavya. Ubiravyami Pravesh Geet Gavya Samyak Dinvasya Bukante A52 page 40 40 Suntusan Vodvullasan Thaliyapetun Am Gankalita Shengitisthe Thaliyapetun Ami Pravesh Geet Gavya Sabitam ka nove.
संतोषान उल्लासान सम्या समोरू आमी आयल्याव उपकारी मनान दिनवासी काळजान हें पवित्र बलिदान आमी आतां भेटया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मगाच्या भवन भनीनो, आज जेजूच्या पवित्रस्नानाचे परब आम्ही आचरण करून सादो काळ आरंभ करताव. सोम्यान आमकां पवित्रस्नाना मुखांत्र नवो भावार्थ दिवन क्रिस्ती भावार्थांत आमकां वागोवंक फोव केल्ल्या खातीर आनी विशेश जावन आमच्या पवित्रस्नाना मुखांत्र आमकां लाभिल्ल्या सर कृपे देण्या खातीर आज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी सोम्याक अर्घा पटोवया. आनी सांगातास आमकां दिल्लें तें मिसांव पवित्रस्नाना मुखांत्र आमी पंथा पवंचाक ह्या बलिदाना वेळार आमी सोम्याचो आदार मागून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध पेला विरोध आमी आदारलीं पातकां वळखून आतां आमी बक्षाने मागया. पातकां आमची वळखून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगियो सदांच अंकार मुरयेक सगळ्या दिस्त भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो. सोमिया काकूत कर शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे परमेश्वर. आमेन.
सर्प द्वेदरा ससनचा देवा जोर्दान नदींत जेजू स्नान घेतलें पवित्रत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो अपुर्बाय सोपूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटलें उदकान आनी पवित्रत्म्यान नव्यान जल्मारल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थी रावूंक उर्फा दी हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनच्या ससन आमेन इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडूना तरी येया दुडूनासतना विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासतना दाकांसोरो आनी दूद विकतें घेया पोशण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक खर्सितात तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बोरें खान तुमकां मेळटलें आनी पक्वन्ना खावन तुमी दादोशी जातल्यात कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्यात हांवें दाविदाक बसायल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो पळया लोकां पासत हांवें ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिपती केला तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय तुका वळखनांत तीं राष्ट्रां तुजेशीं धांवून येतलीं सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून हें घडतलें कित्याक इज्रायलाच्या पवित्र देवान तुका महिमेवंत केला सर्वेस्पर मेळटा तेदना तुमी ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा खोटो मनीस आपली वाट सांडूं आनी नश्ट मनीस आपलीं चिन्नां सोडूं सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं आमच्या देवाशी तो येवं कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाने म्हजीं चिन्नां तुमचीं चिन्नां न्हय म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर जितले मोळाब पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात आनी म्हजीं चिन्नां तुमच्या चिन्नां वयर कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबार तावन पडटात आनी ओंपियाक भीं दिवंक आनी जेवतल्याक जेवाण दिवंक भूंय भिजयतात ती सुफळ करतात तातूंत किरलोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय पाटी वसनात तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी खुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार सोडवो नेचे सरींतले संतोशान तुमी उदाक काडतेल्या सोडवो नेचे सरींतले संतोशान तुमी उदाक काडतेल्या आपले देवस म्हजो तारो ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना कित्याक सर्वस्पर म्हजें बोर तोस म्हज्या किर्तनाचें मूळ वय तोस म्हजो सोडवन सोडवणेचे जरी ते संतोशान तुमी उदाक काडलें
सोडवणेचे जरींतले संतोषान उदा काडूं मुखार सरा सर्वेस्परा गीतांगाया ताचे नाव हरसिया सकळ परजां ताची विस्मिता कळीत करा ताचे नाव श्रेष्ठ म्हणून परगट करा सोडवणेचे झरींते संतोषान तुम्ही मुदाक काटे सर्वेस्परा गीतां गाया कित्याक ताणें केल्यां महत् कार्यां शेकान शेक प्रितुमेचेर तीं कळीत करा गाजया सियोनाच्या निवास्यानो आनंदचे उल्लास सोडा कित्याक इस्रायल असो पवित्र देव तुमचे मोदे खरोस वर्तो सोडवणेचे झरींते संतोषान तुम्ही उदाक काढते सोडवणेचे झरींते संतोषान तुम्ही उदाक काढते सांजो हांच्या पहिल्या पत्रांतलें वसप जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता देवाचो मोग करताना आनी ताचे उपादेस पाळताना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेस पाळचे ताचे उपादेस तितले कठीण न्ही कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो बावार्थ जेजू देवाचो पूत म्हूण सत्मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकत हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्ही बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो पवित्र आत्मोस हाका रुजवात कित्याक पवित्र आत्म म्हळ्यार सत रुजवात दिवंक तीन साक्षी आसात पवित्र आत्म उदाक आनी रगत हे तेगांच्याय रुजवात एकच मनशांची रुजवात आमी मानून घेतां जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती आनी ही तिदोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानंस दिल्ली देवाचें उतर हें देवाचे उडपकार उद्गार Alleluia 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 Apna sarshiye telya Jesus polem zuwaun mole poleya devachi shili samsarache पाप काढता ती आलेलु हालेलुया आलेलु हालेलुया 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 हालेलु हालेलुया सर्वेस्व तुमचे सोवे असूं तुमच्या इसोवे असो सा मार्क प्रमाणे जेजू ख्रिस्त शुभ वार्ता महिमा तुका इसोम्या असे जुवांव प्रसंग केलो म्हज्या पाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता बघून ताच्या वानाचो बांध सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही हांव तुमकां स्थान दिता उदकान तो तुमकां स्थान दितलो पळयत आत्म्यान अशें आसता जेजू गलिलेच्या नजरेंत तावन आयलो आनी यॉर्दान न्हंयत
जो मलक्चे तने स्थान घेतले. उदकांतलो तो भायर सरतना मोलब उक्त जाले आनी पवित्रत्व एक पर्वे परी आपणाचे देवन आयलो हांवें देखलो. सांगातस तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तूं म्हाका मानवला. हो एक तालोय मलबत्तावन ताणें आयकलो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भवनो भयणीनो. इजाया प्रावजच्या ग्रंथांत 50:5 इकराबावळींत आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकले देवाचे उतर हे. आतां आमी आयकुया परत इजाया चॅप्टर 55:11. तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतर म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतर निरफळ जावन म्हजेशी पाटी येना. निरफळ जावन म्हजेशी पाटी येना. म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर निरफळ जावन म्हजेशी पाटी येना म्हणटा सरस्पो देव. म्हाका भावन भयणीनो, आज देवाचें उतर आमकां सांगता म्हजें उतर म्हज्या तोंडान थोन भायर सरलें तें निरफळ जावन वचचें ना म्हणून. सोम्याच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा हें उतर आज आमकां मेळ्ळां. आनी गुंडायन आमी असो नियाळाज करूंक जाय. सोम्याच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा आमकां मेळचें तें देवाचें उतर, देवा संदेश केदीस आमच्या जिवितांत हांव निरफळ जावं वचो नजो. कित्याक हे म्हळ्यार मोगाचे भाव भिनो, देवाचें उतर आमी आयकत आसतना हे तीन तरांची प्रतिक्रिया आमी दिता. थोडे पटी आमी काली आयकत मात्र वी ओन्ली लिजन आल्ली बाय बरी काली आमी आयकत मात्र थोडे पटी आमी आयकत मात्र न्ही ताचो अर्थ समजून घेवंक प्रयत्न करता. वी ट्राय टू लर्न, वी नॉट ओन्ली लिजन वी ट्राय टू लर्न कितें आमकां हातूं आसा समजोंक म्हूण आमी प्रयत्न करता. पूण ताचें की मुखलें आनीक चड गरजे जावन आसा. वी ट्राय टू लिव द मॅसेज. काली आमी आयकूंक मात पावना, काली कितें अर्थ म्हूण समजला पावना, पूण त्या संदेशा प्रमाणे आमकां मेळिल्ल्या समजणे प्रमाणे कशें आमी जियेत जाय, कशें आमी जियेवचें ह्या विशयांत आमी चिंता पाठयता. आनी आज मोगाच्या भावन भयणीनो, सोम्याच्या ह्या स्नानाच्या परबे दिसा आमी हें करूंक प्रयत्न करया. जेजूची ती स्नानाची परब जेजून घेतलेलें पवित्र स्नान जॉर्दान न्हंयत आमकां कितें सांगता. सामार्काच्या वांजेलांतलीं उतरां आज आमी आयकलीं. सामार्का प्रमाणे कितें घडलें थंयसर जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना मार्कासो वांजेल 1:9 आमी आयकुया. मार्क चॅप्टर 1:9 अशें आसता जेजू गलिलेच्या नजरेतावन आयलो. जेजू गलिलेच्या नजरेतावन आयलो. नजरेतांत तो जियेवन आसुल्लो. आपल्या त्या गुपीत जिने वेळार मोरये संगी सुजे संगी तो जियेवन आसुल्लो. थंयतावन तो आयलो आनी योर्दान न्हंयत जुवांव लक्षचें ताणें स्नान घेतलें. आनी योर्दान न्हंयत ताणें स्नान घेतलें जुवांव लक्षचें. तें जाल्यार कितें जालें? उदकांतलो तो वयर सरता आसतना मळब उक्तें जालें. पळय पयलें थंयसर सांगलां मळब उक्तें जालें. सांगा पळय मळब उक्तें जालें. आं मळब हांगा न्ही तें मळब उक्तें जालें. आनी पवित्रत्व एक पारव्या बरी आपणाचेर देवून येतलो तो ताणें देखलो. आं पवित्रात्मो ताचेर पारव्या रुपार देवन आयलो. मळब उक्तें जालें. पवित्रात्मो ताचेर देवन आयलो. आनी तिसरें कितें जालें? सांगता हां तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तूं म्हाका मनवलाय. हो एक ताळोय मळबतावन ताणें ताचे संगी एक थाळो आयकलो. तूं म्हजो मोगासो पूत म्हाका चड मानवालाय. हो थाळो बापासो थाळो थंयसर आयकलो. तातूंत तीन संगती मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर घडल्यो. पयलें मळब उक्तें जालें. पारव्या रुपार जेज पवित्रात्मो जेजूचेर देंवलो. आनी तिसरें
तूं म्हजो मोगासो पुतू म्हाका मानवलाय म्हणलो थाळ आयकलो म्हाका न्हू इतलें आमी किदाळें आयकलां मस्तपटी आयकलां पूण म्हाका न्हू आल्ली बाय बरी आमी रावचें जाल्यार इतल्या दिसा आमी रावता हांव पूण आमी जिल्ली बाय जावया थोडो वेळ जिल्ली बायन गुंडाळ्याचो अर्थ कितें समजूंक प्रयत्न केलो त्या क्रुसिफिक्स कितें म्हूण ताचे सडी जनवाय तिणे जोडली आमी म्हाका न्हू ह्या तीन संगतींनी कितें आमकां समी सांगूंक आशेता म्हूण समजूंक प्रयत्न केले जाल्यार पयल्यान पयलें आमी थंयसर समजता मळब उक्तें जालें मळब उक्तें जावचें म्हळ्यार कितें म्हाका बाबनी पवित्र पुस्तकांत आमी समजता पन्नासल्यान विशेश जावन जुदेवांची समजुनी जावन आसली की देव सर्गार वस्ती करता सर्ग आनी संवसारा मदें भुमीचे मदें आसचें तें मळब सर्गाक आनी भुमीक एक बॅरियर म्हणटा हांव मोदी एक अशी वस्त ता देखून देवान संवसार येजय तर भुमीचेर येजय तर तें मळब उक्तें जाय जाय द बॅरियर हॅज टू बी रिमूव्ड फॉर गॉड टू कम डावन टू अर्थ हें चिंताप मोगाचें जावन आसलें हांगासर हें चिंताप आमी पळयता इजाया प्रवच ग्रंथांत इजाया प्रवच ग्रंथ साळीस आनी चवथो साठ आनी चवथो अवस्वर पयल्या वळींत इजाया प्रवादी अशें म्हणटा आयका आयजाया चॅप्टर 64:1 अंत्रळ पिंजून तूं सकल देवून आयिल्लो जाल्यार तेदना पर्वत तुजे मुखार तरतरते आसले अंत्रळ पिंजून मळा पिंजून तूं सकल देवून आयिल्लो जाल्यार पर्वत तरतरते आसले म्हणून इजाया प्रवादी म्हणटा म्हाका बाबाईनी न्हू देवान भुमीचेर येवचें म्हळ्यार अंत्रळ पिंजून येवचें मळा पिंजून येवचें म्हळ्यार थंयसर चिंताप आसा मात न्ही किर्तनाच्या ग्रंथांती 140 आनी 14 किर्तनांती 5 आनी 7 वळींत म्हाका न्हू येस आमी पळयता आनी हांगासर जेजूच्या त्या स्नाना वेळार पवित्र स्नाना वेळार मळब उक्तो जालो म्हणटा आसतना कितें अर्थ जालो हाचो अर्थ हो जावन आसा म्हाका भावनी न्हू मनशाचे ते मागणें देवान आयकलें आनी देव सुटका दिवच्या खातीर मनशाक सोडवन दिवच्या खातीर संवसारी आयलो सोडवणेचो एक नवो युग आरंभ जालो इट मार्क्स द बिगिनींग ऑफ न्यू इरा ऑफ सल्वेशन सोडवणेचो नवो युग आरंभ जालो म्हणलें तो संकेत जावन आसा मळब उक्तें जालें म्हणल्यार हांगासर दिलासो आनी दुसरें मोगाचे बाबून थंयसर कितें घडलें आमी आयकलें पवित्रत्मो पारव्या रुपार देवन आयलो पवित्र आत्मो विशयांत मोगाचे न्हू पर्ण आसलें पळयत जाल्यार उत्पादी ग्रंथान दिस पयल्या अध्यायान पयल्या वळीन दिस आमी वाचता थंयसर संवसाराच्या रस्तना विशयान देवान सगळी सृश्टी संवसार रस्ता आसतना थंयसर बरयल्लें आसा तो आत्मो उदकाचेर आसलो म्हणून पयले वळ पयलो अध्याय पयली वळ आमी वाचया आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकरण रीती आसली पृथ्वी निराकरण रीती आसली आदी सागोराचेर अंकार भरून आसलो आदी सागोराचेर अंकार भरून आसलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतले दैवीक वारें उदकाचेर मारतले दैवीक वारें पवित्रात्मो थंयसर उदकाचेर मारतले म्हणून म्हाका थंयसर सांगला आनी कितें निराकार आसलें ताका आकार आयलो फ्रॉम केओस देर वॉज क्रिएशन कितेंच नातिल्लें थंयसर देवान रचन केलें म्हाका बाबडिनो पवित्रात्मो जेजूचेर देवन आयलो हांगासर म्हणटा आसतना असो अर्ज जावन आसा एक नवें रचन न्यू क्रिएशन रिक्रिएशन ऑफ द ह्युमन पर्सन हो संकेत जावन आसा पवित्रात्म्यान पारव्या रुपा थंयसर देवन येवचे जेजूचेर ताच्या त्या पवित्र स्नाना वेळार आनी तिसरें म्हाका न्हू कितें घडलें थंयसर थाळो आयकलो तूं म्हजो मोगासो पूत म्हणून ह्या थाळ्याचो अर्थ कितें अर्थ हो जावन आसा देवान मनशाक आदावंक रचलो आदाव म्हळ्यार नावने मनशाक रचलो आनी हांगासर तूं म्हजो मोगासो पूत म्हणटा आसतना देवान बापान तें सांगता आसतना हांगासर एक नवो आदाव उपजालो जेजू थंय एक नवो आदाव न्यू एडम इन क्रायस्ट जिजस ए न्यू इरा अ न्यू क्रिएशन
and the new Adam. ये तीन संकेत जावन साधमा का जवाब नहीं नो, अमका मार्क का जवान जिला दंगा सर मिलता थे, जीसू चा त्या पवित्र स्नान वेलारे, समय अमका उगड़ा पे किल्ले थे, अन्य आसो अर्थ अमका किते जावन सा, अंगा सरे जिल्ली बायन समझे लाबुरी आमे समझे लाऊं, पुनो अनिकी एक स्टेप मुकार उसोंगा सा जाकोबान अर्थ कन घेतल्या बरी म्हणारे आमच्या जिन्येक ते लागू कन घेवचे कशे जर जेजूच्या बाप्तिजमा वेळार मळो बुक्ते झाले पवित्र आत्मोताचे देवलो आणि बापाचो ताळो ऐकलो आणि ह्या मुखांतर एक नवो युग आरंभ झालो एक नवे रक्षण झाले आणि एक नवो आदम उपजलो तर आमच्या हर एकल्याच्या पवित्र स्नानांत कितें झालां आमी बाप्तिजम घेता आसतना मोगाच्या बाबनीनो ल्हान आशिल्लें हांव भुरगें आशिल्लें हांव आमकां कितेंच कळीत ना पूण आमी जाणा मोगाच्या न्हू सबार पुडी आमी ल्हान भुरग्यांच्या बाप्तिजमांत आमी भाग घेतला घेता आसतना आमी समजलें हांव कितें सकाळ तें जाता म्हणून आमच्या पवित्र स्नाना वेळा मोगाच्या न्हू कितें नीज जावन घडिल्लें हें आमी जाणा जाता जाल्यार त्या पवित्र स्नानांत मुखांतर आमकां कितें सोम्यान दिलां मोगाच्या न्हू तें आमी खरेपणी जियोंक शकता हांव आयच्या ह्या परबे दिसा आमी तें समजून घेसय तीन संगती मोगाच्या न्हू विशेश रितीन आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां हर एकल्या लाभला तें पयलें जावन आसा आमच्या पवित्र स्नानांत आमकां हर एकल्यांक एक नवी आयडेंटिटी मेळ्ळ्या अस्मिताय म्हणटा आमी कोंकणीन सांगचेला आयडेंटिटी एक नवी आयडेंटिटी कसली ती नवी आयडेंटिटी आमी आय डी कार्ड उपयोग करता आमचे कडेन आसता आमचे आधार कार्ड आय डी कार्ड जावं पळोवया दुसरे कितें कार्ड आसात ह्या खंयच्या कंपनींत खंय तूं काम करता या कॉलेजीन शिकता जाल्यार तुका त्या संस्थेची आय डी आसता आय डी कार्ड आमची आयडेंटिटी कितें कसली जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो ही आयडेंटिटी कसली निजन आमी समजो जाल्यार आमच्या पवित्र स्नाना वेळार आमच्या माथ्यार उदक वता आसतना उदक वचतना ह्या जगान म्हणलें कितें आमचें नांव उलोवन सांगलें हर एकलें आमचें नांव काण म्हळें हांव तुका पवित्र स्नान दिता कशें पवित्र स्नान दिता उदकान आनी पळयतात म्हणून सांगलें तें तुज्या बुकांत आसा तुका सांगलें जावं प्रो उदकान आनी पळयतात म्हणून पवित्र स्नान दिता म्हूण सांगूं ना त्या दुसऱ्या वचपांत आज तुमी आयकल्लें तें सांगलां हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी म्हणून सांगला मगाचे नो सांगू ना तुझ्या आबाच्या वडली मायेच्या बापूच्या मावशेच्या आणि कोणाच्या नांवान न्ही आमकां पवित्र स्नान दिल्ले मगाच्या बाब न्ही नो बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी म्हणजे तसो अर्थ कितें पवित्र स्नान मुखांतर मगाच्या बाब न्ही नो आमी हर एकली देवा बापा तेय देवा पुता तेय आणि देवा पवित्र आत्म्या तेय त्रियेक देवा तेय एक गूढ संबंध दवरून जिवची ती व्यक्ती जाता हांव द न्यू आयडेंटिटी इज दॅट डीप पर्सनल रिलेशनशीप विथ गॉड द फादर सन अँड द होली स्पिरीट ही मगाची आमची आयडेंटिटी आम्ही क्रिस्तांव म्हणटा आसतना क्रिस्तांव आम्ही जाता पवित्र स्नान म्हणल्यार ही आमची आयडेंटिटी हांव देवा बापा तेय देवा पुता तेय देवा पवित्र आत्म्या तेय एक गूढ संबंध दवरून जिवचो व्यक्ती तर हांवें म्हाका विचारूंक जाय आज हो म्हजो संबंध कसो आसा पवित्र स्नान मुखांतर हो संबंध हांवें स्विकार केल्लो आज हो संबंध जिवाळ आसा की या ना कसो तो आसा तो संबंध आनीक गूढ जाला गी चड लक्षिलो जाला गी घट जाला गी ह्या अस्कत आसा हे मोगाचे न्हू आसावल आमकां समी सरूंक जाय आशिल्लें खंडीत जावन तें मळो भुक्त जाल्लें देवा तेय त्रियेक देवा तेय आमकां आमी पळोवंक सकनातल्या देवा तेय आमकां गूढ संबंद रसोवंक पवित्र स्नान मुखांतर अवकाश लाभल्लो दुसरें मोगाच्या भावना भयणीनो आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमच्या जिविताक एक नवी दिशा मेळटा वी गेन अ न्यू डायरेक्शन आमची दिशा जिणेची एक दिशा नवी जाली जावन आसा आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर तुमी पळयलां पवित्र स्नान दिता आसतना भुरग्याक पवित्र तेलांत मागतात
दोन तेलां थंयसर उपयोग करता द ऑयल ऑफ कॅटकमेंट एन्ड ऑयल ऑफ क्रिझम म्हणून हीं दोन तेलां आनी हें म्हाका पयलें दुसरें तेल मागता आसतना सैतानाची देवसराची ती पदवी नाश करच्या खातीर थंयसर मागणें आसा तेल मागता आसतना कितें सक्कड सैतानाची देवसराची पदवी आसा ती सक्कड नास जावन असो म्हणून थंयसर मागणें आसा मोगाच्या भाव भिनीनो कसलेच वायट सकत आमचें जैत व्हरूंक सकचें ना तसलें विशेश बळ आमकां लाभलां आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतरे आनी ही सकत आमी आपणायल्या आमच्या भोव स्नानांत आमी उपयोग करता हांव गे मोगाच्या भाव भिनीनो कितलेशे पवटी आमच्या जिवितांत आमी वायटाक वळख जाता हांव आमी भियान खावं जेता हांव भावार्थांत आमी थिरावच्या बदलाक आमी भियेता हांव खाय खावं जेता हांव देवान म्हाका कित्याक सांडला म्हणलें सवाल आमी करता हांव विशेश जावं कश्ट आयल्या वेळार दूख आयल्या वेळार पूण म्हाकाच्या भाव भयणीनो पवी स्नाना मुखांतर आमकां एक नवी दिशा दिल्या ती दिशा देवाची खुशी कितें म्हणून समजून जेवची बापासो थाळो आयकलो जेजूक म्हजो मोगासो पूत त्या बापासो मोगासो भुरगो जावन जिवंक ते आमकां अवकास ते आमकां एक भाग सम्यान फावो केला आमच्या पवित्रांत आमी वाचता गलात घरां बरयल्या पत्रांत तिसरो वसवर 20:6 वळितावन 20:7 वळ गलेशियन्स चॅप्टर 3:26-27 की तुम्ही समेस्त पवत्ता मरिफात जेजू ख्रिस्ताच्या एकवटान देवाची भुरगीं पवित्र स्नान वरवीं ख्रिस्ताच्या एक वटाक आयिल्ली तुम्ही सगळी ख्रिस्ताक नेसल्यात ख्रिस्ताच्या एक वटाक आयिल्ली तुम्ही सगळी ख्रिस्ताक नेसल्यात म्हणटा सांग पावल मोगाच्या भाव भयणीनो आमी ख्रिस्ताक नेसताव म्हळ्यार आमी गलची मुस्ताय की नेसन म्हळ्यार आनी एक ख्रिस्त आमी जाताव ख्रिस्ताची सारखी ख्रिस्ताच्या मना सारखी ख्रिस्ताच्या काळजा सारखी आमकां जावंक एक आपोवणें दिल्लें जावन आसा पवित्र स्नाना मुखांत एक नवी दिशा आमच्या जिवितांत तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या हर एकल्याच्या पवित्र स्नानांत आमकां लाभलां एक नवो दिश्टाव न्यू आवटलूक ऑन लायफ आमी संवसार पळयताव सक्कड लोक संवसार पळयता समजून घेता कितें सकट घडून आसा म्हणून पूण मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र स्नाना मुखांत आमी आमची जिवितांची घडिता संवसार भायर आसलो पळयत आसतना आमी तो जेजूच्या दृश्टीन पळोवंक प्रयत्न करता वी लूक एट द वर्ल्ड इन द वे जीजस लुक्स एट द वर्ल्ड हे मोगाचें न्हू एक वरते भाग आमकां फोव केला सोम्यान आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आनी ह्या वरवीं आमच्या पवित्र स्नानांत एक संकेतीक रुपान हें केल्लें जावन आसा आमच्या आवय बापायंक पदोन मोदोन ह्या कोण थंयसर आसा तांकां एक जळती वात त्या पासकाच्या वाती तावन पेटोवन एजाकान दिल्ली तुमी पळयलां मू तें पळयलां मू पवी स्नान दिता आसतना वात पेटयता आनी ती वात पदोन मोदोनीक आनी आवय बापायंक दिवन एजाक म्हणटा घेया उजवाड क्रिस्ताचो वो उजवाड सदांच जळतो आसूंक ह्या भुरग्या ते तुमकां जबाबदारी दिल्या म्हूण सांगला म्हळ्यार भुरगें ल्हान त्या वरवीं ताका भावार्थांत क्रिस्ती भावार्थांत वागोवची जबाबदारी तुमची म्हणून थंयसर एजाक सांगता मोगाचें नांव हाचो अर्थ कितें आमी हर एकल्यांनी क्रिस्त सारकी जावन जियेस जय म्हणाचें आशा जावन आसा हर एक भुरगें देवाचें भुरगें आनी ते देवाचें भुरगें जावन वाडा जय आनी तसलो एक संदर्भ ताका तसलो परिसर आसा करूंक जाय ती जबाबदारी व्हडांची म्हूण थंयसर सांगला आनी मोगाचें न्हू आमी व्हडां हें समजून घेजय हांवें आतां म्हजो भावार्थ समजून घेतला कितें म्हणून म्हजी नवी आयडेंटिटी कितें म्हूण हांवें वळखून घेतल्या म्हज्या जिवितांत एक नवी दिशा म्हाका लाभल्या आनी त्या वरवीं क्रिस्त सारकें जावन ह्या संवसारांत हांवें जियोंक आसा ताच्या मिसावांत हांवें संपूर्ण तरा भागीदार जावंक आसा सां पेद्रू आमकां हें सतूक डाबे करता ताच्या पयल्या पत्रान दुसऱ्या वसवरान नव्या वळींत सेंट पीटर्स फर्स्ट लेटर chapter 1:2-9-10 पूण तुम्ही विसून काढली पर्जा तुम्ही जाऊन असात विसून काढलेली पर्जा रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलो लोक आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलो लोक
कालोकातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमका आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यं तुम्ही कालोकातावन उजवाडाक आपोवण दिलेली देवाची उत्तीम कृत्य तुम्ही गाजवच्याक तुमका आपोवण दिलेली तुम्ही जाऊन आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय मगाचे न्हू कितले वरतें भाग आमकां फावो जाला आमच्या पवित्रस्नाना मुखांतरे तर मगाचे न्हू आज सोम्याच्या पवित्रस्नानाची ती परब आमी आचरण करता आसतना आमी एक घडीभर आमच्याय त्या पवित्रस्नानाचो उडास करया सांग पुरो भुरग्यापणार आमी ल्हान आसतना आमकां कळीत ना सांग पुरो आमकां समजून तसो उडास आसचो ना पूण ते घडीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया क्रिस्ती भावार्थांत आमी जियोंक आमकां लाभले ते आपोवणे सोम्या खातीर आमी जियोंक सोम्या खातीर मरोंक आमकां मेळिल्लें ते आपोवणे सोम्याच्या त्या मिसावान भागीदाचो जियोंक मेळ्ळें ते आपोवणे ते आपोवणे आज आमी नव्यान स्विकार करया आनी थंयच सोम्याच्या त्या एकवटां सदांच रावोंक आज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी कृपा जोडून घेवया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन उबी रावून आमच्या भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया सत्मंता देवाक सर्वद्रा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्रत्मावरी गर्भे सांबाळलो हांव फार मयता सल्मलो पौंस पेदकात आनीक सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो सर्गा सोडलो सर्पदाद बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यांची आनी मेल्ल्याची जर्ती करूंक येतलो सत्मंता पवित्रत्म्याक कथोलीक पवीत सभेक भक्तांक सोयेक तार पदकांचे बक्षणे कुडीचे जिवन पोवन सस्नचे जिवीत आमेन मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या काळजान सभार मागणी आसात अत्रेक आसात सभारणी आमकां मागोंक सांगिल्लें आसा मागणी आमी बसयल्लें आसात तांचो एकडे बरो आमी उडास करया आमच्या राष्ट्राच्या फुडारा खातीर पवित्र सभेच्या मुखेल्या खातीर आमचे राडल ते सलोवच्या सर आमच्या वडिलां खातीर कुटुंबाच्या वडिलां खातीर आमी मागया तांकां दैवीक जनवाय लाभच्याक बरे निर्धार तांणी घेवन सर लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्वार्थपणे वावुरच्याक समेचो आदार तांचे खातीर मागया मागीर आमी आज विविध तराच्या पिडे शिडे वरवीं कश्टोवचे आमच्या भावा भयणी पासत सभारणी आमकां फाटल्या दिसांनी फोना मुखांत्र ईमेला मुखांत्र मेसेजी मुखांत्र मागूंक सांगला तांकां आमी ह्या वेळी भेटया कोरोना व्हायरसा वरवीं खंगाल जाल्ली कश्टाक उळोख जाल्ली निराशेन आसले सभार भाव भयणी आसात आमचे मदीं तांचे खातीर मागया क्रिस्ती भावार्थ स्विकार करून तो भावार्था प्रमाणे जियेन आतिल्ली सभार भाव भयणी तांचो भावार्थ जिया जिवाळ जावच्याक भावार्थान थीर रावच्याक सोम्याक जे मिसांव ताणें स्विकार करून संपूर्ण तरा मिसावान भागीदार जावच्याक तांचे खातीर मागया ही आमची सर मागणी मोरये माये संगता मेळोवन आमी भेटया नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगिवंत मोरये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमीन भो मंगळ बापा आज आमी तुज्या मुखार दवरली सर प्रार्थना संगता आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं मानून घे आमच्या पवित्रस्थाना मुखांतर क्रिस्ती भावार्थांत जियोचे भाग तुवें आमकां फोव केलाय एक नवी दिसता आमच्या जिवितांत नवी दिशा आनी सांगतास नवी अस्मिताय तुवें आमकां दिलाय हे आमी वळखून घेवन सदांच तुका मानवचे जिणी जियोंक सोम्या जेजूक ह्या संवसारांत आमी परगटूंक आमकां तुजी कृपा लाभय हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन तुवेंच दिलेली सर्देनी घेऊन आयल्या
खालते पोनी नीतर निर्मोल मोनी जिजू आमचा सुमिया संगी जमल्याव तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही कहानी म्हज्या भावनो आनी भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी बायना सुवें आमच्या सवते सवानी गरजा सुवें आमच्या जिनेच्या समर्पणा सुवें सर पदवी दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी माग्या आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक कणी मैमेक आमच्या नक्य पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस पौर मानून घेव प्रार्थुया सर्गींच्या कनवळ्या बापा तुज्या पुरबायाच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दितांव ती देणी मानून घे मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती खुशी पाळली आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून तसो कुर्सासो यज्ञ जावं दी आनी तांतू आमची पातकां धुवन वसोवं दी आमच्या सुरवंदरा जेजूचे नावी आमेन सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ते सर्वेस प्रार्थय उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो जोरदान नदींत विचित्र खुनांनी पवी स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमच्या मदें करोस आसा म्हूण आमी सत्मानूंक सरगर्तावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय पार्वाच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बोळ्यांक सर्वनेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकून ताणें ताका अभिशेक केलो देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गयान संतोशान आमी पृथ्वीमेर गाजयतां आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायतां पोवी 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 दळभरांसो सर्वेस पोटू सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभावा सगळी तुकाचे सगळी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बापा खरोस तूं पवित्र तूं सुसगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सुमेस घेयात आणि हांतले पियेयात ही मोझ्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्निक खररचे हे रगत पदकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सुमेस मनशा पसोत ते वारवतले हे मोझ्या उडासा करात फवर्तसो घुटपर गटूया सुनिया जेसू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर जीवन पो आमी परगना तुझा सोम्या जेसू आमी बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सर्वनेची काल्स तुका समर्पित हांव तुझ्या मुखार येऊंक आणि तुझी सभा करूंक आमकां फोव केला देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत चवथल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस पराक्य प्रतिमेचे विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास करे आणि फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या जकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो बरवो सोदून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या सो आम्ही उडास करया तांकां आणि तुजिस्त्या गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगाती भगवन झुजे तिसो पोती भगवन धर्मदूत भगवन आर्नल जॉन्सन आणि झुजे फ्रेनाडमिस आणि सर्व खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थय पवित्रत्म्याच्या एक पोना सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या बक्षिता तशें आमचीं पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दी नाका पण वायटांतले आमकां निवारे सर्वेस परा सर वायटांतले सर विघ्नांतले सर अनवरांतले सर तराच्या खंत बेजारायंतले आनी पिडे शिरेंतले आनी विशेश जावन कितें आमकां तुजे थावन एकामेकां थावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवारे धेकरूण ह्या जिवितान स्वस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुठय आणि सर्व आखातांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक तुवें म्हणय आणि आज हंगसर एक कुटुंब जावन जमलेलें आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचे रे आनी तुजे कोटां सदांच रवंक आमकां शत्रेगाचे दिस्त घाले तुजे खुशे भरमण आमा सोमेज सांग शांती समाधान तेन कोटां सांबाळ जो जेथा राजवर सलयथाय ससनाच्या ससनाक आमीन सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगा सो एक वट असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां
सारा छिपा करते ले आमची का तुत देवाची शिळी संसारा छिपा करते ले आमची का तुत देवाची शिळी संसाराचे पाप करते ले आमका शांती दे पड़े आम सो स्वामी जेजू ख्रिस्त आम फाटक्या पासत संसारी येवन कुरसार मरोन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो इस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडता ती आनी ह्या शेळेंत एक कोठां रावची आमी सर्व सुभागी समया त्यो म्हणजे येवचे म्हाका फवना पुनर्जिवतानंस म्हाका भलायकी मेळटली ख्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्नच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन काळजांत येताय तूं कास म्हाका दिवून जिणी नंदन करताय स्वाग मोगाळ सुमिया काळजांत ये मन मागता म्हाकास तुका दिवून प्रार्थुया कनवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपोनी तुजे लागीं आमी मागतांव आमी तुजीं खरीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें आमचें जिवीत जावं दी हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रतिवन पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पोत वेधार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसून यात ख्रिस्तच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडुका उसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगाता आता आनी सदा पीक तरी आसा येतेस वावराडी पून तोडेस माग्या साक्षी करेस मग्या आमी धन्या लागी दार्चा क्री साक्षी करेस वसा प्रसांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगाता आता